छत्रपती शिवाजी महाराज सरकारी शाळा संकुल हांगा आमचे जे हुतात्मा स्मारक आसा त्या हुतात्मा स्मारका कडेन आमी जमलेले आसा. आयज आमकां सगळ्यांक खबर आसा आयज 18 जून हो आमचो गोवा क्रांती दिन आसा आनी गोवा क्रांती दिनाची जी स्वतंत्रताची जी ज्योत आसली किंवा जो प्रखर लढो आसलो तो 18 जून 1946 आमचे राम मनोहर लोहिया यांच्या नेतृत्वा सकयल हांगा सुरू जालो. जे आमकां आमचे सभा घेवपाची आमकां आजादी नासली किंवा आमकां प्रेसाचे आमकां सगळे रिस्ट्रिक्शन आसले असलो हो कायदो म्हणून एक गोंयकाराच्या मदीं एक जी स्वतंत्रताची ज्योत आसी ती ह्या दिसा पेटयली गेली आनी तेजी याद दवरपा खातीर आनी येणाऱ्या आमच्या पिढेक नव्या भुरग्यांक हेची आमकां जाणीव दवरपा खातीर आयचो हो आमी क्रांती दिन आमी हांगा गोव्यान सबंद गोवाभर मनयता. आमच्या कितलेशेच आमच्या फुडाऱ्यांनी ह्या गोवा स्वतंत्र जावपा खातीर बलिदान दिलें आनी म्हाका सगळो अभिमान दिसता की म्हाजो बापूय सुद्दां एक फ्रिडम फायटर आसलो ज्यांनी गोवा स्वतंत्र संग्रामान भाग घेतलो. अशे कितलेशेच हुतात्मे जाले, कितलेशेच क्रांतिकारी जाले ज्यांच्यांनी गोवा स्वतंत्र जावपा खातीर अफाट कश्ट घेतले. खूब झेल जाली, तांकां हाल अपेश्टा सहन करचे पडले. आमकां सहजासहजी हें स्वातंत्र्य मेळोंक ना. सो ह्या आमच्या नव्या पिळयेन तेजे जाणीव तेजें गांभीर्य जाणून घेवपा जाय. या मतदारसंघाचे आमदार श्री चंद्रकांतजी शेट्टी सगळे उपस्थित सर्व मान्यवर सगळ्यांची नावं घेत नाही, पण आजच्या या क्रांती दिनानिमित्त आपण सगळेजण या भारत देशाच्या उज्ज्वल भवितव्याकडे जर आपण सगळ्यांनी लक्ष जर दिलं तर मला वाटतं लवकरात लवकर महाशक्तिशाली होण्यापासून आपला भारत देश कोणीच थांबवू शकत नाही. ज्या पद्धतीनं माननीय आणि आदरणीय पंतप्रधानजी पूर्ण वेळ काम करत आहे देशासाठी आणि जे महत्त्वाचे मुद्दे त्यांनी आता हातांमध्ये घेतले आणि त्याच्यात एक नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी जी आणलेली आहे त्याच्यातून मातृभाषेतून शिक्षण व्हावं हे जर मिळालं मुलांना तर मला वाटतं आपल्या मुलांमधली जी काही कमतरता जी आहे ती त्या मातृभाषेतून निश्चितपणे भरून निघेल. आणि आता गोव्यामध्ये मराठीला सुद्धा राजभाषेचा दर्जा मिळावा याच्यासाठी जी मागणी होत चाललेली आहे तर मी माननीय आमदारांना विनंती करेन की हा जो विषय जो आहे मराठीला राजभाषा करण्याचा तो त्यांनीही लावून जर धरला तर मला वाटतं गोव्यामध्ये एक चांगली क्रांती आपल्याला येणाऱ्या कालावधीमध्ये दिसून येईल. आज जे आम्ही आसात ही 18 जून 1946 ज्या दिसा क्रांती डॉक्टर राम मनोहर लोहियान ठरयले की ना आम्ही आमचो आवाज हे करू जाय म्हणजे काढू जाय आणि जोपर्यंत आम्ही आमचो आवाज काढना तोपर्यंत ही क्रांती जायना. आणि आज तशीच हांव तुमकां सांगता आज आमचो बिचोली सुद्दां जर आदर्श करूंक जाय जाल्यार एक नेतो एक आमदार जाल्यार किंवा गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री म्हणून आमी सगळे लोक जमोन तातूंत भाग घेवंक जाय. भितर सजेशन्स आसूं जाय, क्रिटिक्स आसूं जाय, पॉझिटिव्ह क्रिटिक्स आसपाक जाय. तुका कितें चुकलें जाल्यार सांगपाक जाय आनी तरच हें घडोवंक शकता. आज आमी कितें करतात बारीक बारीक विशयाचेर तुका हें करता. आज कशें आसा आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळो पण स्वातंत्र्य मेळपाक लोकांनी बाबड्यांनी खूब त्रास काडले स्वातंत्र्य सैनिकांनी. तो दवरुपाकय तितलोच डिफिकल्ट आसा आनी हो जर मेंटेन करतलो फुडले जर आमची जर तुका युवा पिढी सुशिक्षीत सुसंस्कृत आणि आमचे जे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री म्हणटा सदांच म्हणटा स्वयंपूर्ण गोवा जर हे करतलो जाल्यार सगळ्यांचो हातभार लागपाची गरज आसा.